स्तोत्र 70 आनी 1 एका माताऱ्याचे प्रार्थना। तुका शेरोना येता सर्वेस्परा, म्हाका केदीच फोटोंक दिवं नाका। तूं प्रमाणीक देखून म्हाका सोडय, म्हाका निवार, म्हाका चीत दिवं नाय, म्हजें तारण कर। सर्वेस्परा म्हजें कडप जाव, म्हाका आसरो दी, म्हजो किल्लो जा, म्हजो जीव राख। तूं एकलोच म्हजें कडप, म्हजो किल्लो। देवा म्हज्या नुश्ताच्या हातांतलो, उनीत आनी जबरदस्ती कर्तल्यांच्या चपक्यांतलो म्हाका निवार। दुनिया तूं एकलोच म्हजो भरवोसो, म्हजे तोरणे पिरायेर धांवन तुजेरूच म्हजो विस्वास। जल्मांत धांवन तुजेरूच पातयेन आयला, आवयच्या कुसव्यांत धांवन तूं म्हाका राखताय, तुजीच भाकाणी करीत आसा सदांकाळ। म्हाका पळोवन लोक एकदम मजाब जाता, पूण तूं म्हजो तीर गोट आदार। म्हजी जीब सदांच तुजी स्तुती करीत आसा, दिसभर तुजे मोहिमेचें किर्तन करता। म्हजे म्हातारे पिरायेर म्हाका पयस घालूं नाका, बोल म्हजें विरून विरलें म्हूण म्हाका सोडूं नाका। कित्याक म्हजे दुस्मान म्हजे विशीं उलयतात, म्हाका फास मांडूंक गुडमेल करतात। देवान ताका सोडलो रे, ताचे पाटीक लागात दोरात ताका, आतां ताका निवातलो कोण ना। देवा म्हजे सोशिल्लो पयस रावूं नाका, वेगी वेगीन ये पाव म्हाका। म्हज्या आंगार पडटल्यांक लोजेक घाल, तांचे निसोणटोन कर। म्हाका वायट करूंक सोदतल्यांचे नाक कातूर, तांकां घुसपा गोंदळाक घाल। पूण हांव केदीच विस्वास सोडचो ना, ओदीक ओदीक तुजी स्तुती करीत रावतलो। म्हजे ओंठ तुजें प्रमाणीकपण परगट्टेले, दिसभर तुवें केल्ली सोडवण गाजयतलो। सर्वेस्पराचें बळ वाकानीत येतलो, तुजे सोर नाशिल्लें प्रमाणीकपण परगट करतलो। देवा म्हजे तोरणे पिरायेक धांवन तूं म्हाका शिकयत आयलाय, आजून पर्यान तुज्या ओचोऱ्याचें हांव वर्णन करीत आसा। आतां म्हातारी पिराय पावली, केंस गेले पिकून तूं म्हाका सांडूं नाका। देवा वाडटले पिडकेक तुज्या बोलवंत हातांनी कामां म्हाका परगट करूं दी। कुपां वयत देवा, पावता तुजें प्रमाणीकपण, विचीत तुजी कर्तृत्वां। तुजे सारको कोण आसा देवा? केद्या व्हडल्या कोंतीन विघ्नांनी तुवें म्हजे दीस कोडू केल्याय, तरी तूं म्हाका नव्यान जिवीत दितलोय। कोल कोल कोणांतलो म्हाका परतून उबारतलोय, नव्यान म्हजी तकली उंच काडटलोय, परत म्हाका बुजवण दितलोय। तुज्या विस्वासी मोगा पासत देवा म्हज्या विनो वाजून स्तोत्रांनी तुका दिनवासतलो। तुज्या मानाक किनोऱ्यो घेवन गीतां गायतलो, इज्रायलाच्या पवीत देवा। तुका गायनां गावून म्हजे ओंठ मुरगडटले, आनी तुवें सोडयल्लो म्हजो आत्मो संतोशान उलासतलो। म्हजे निर्भाग हाडूंक सोडटल्यांचेर लोज आनी अपमान आयलीन देखून तुज्या प्रमाणीकपणाची खबर म्हजी जीप दिसभर गाजयतली।